घाई गडबडीन डेडलाईन सोंपल्या उपरांत जायना पूण पणजेचे रस्ते आतां एकदांचे उक्ते जाला। मात रस्त्या कुशीकच्या फुटपाथाची कामां अर्दवट आसात। रस्त्याच्या दोनूय वटेन खोल आशिल्ल्यान अपघात जावपाची शक्यताय आसा। तशेंच पार्किंग स्पेस नाशिल्ल्या कारणान रस्त्यांच्या दोनूय वटेन गाडयो पार्क केल्ल्यान रस्त्यार गाडयो चलोवपाक सुवातूच उरूंक ना म्हूण लोकां मदीं निर्शेवणी। पणजेचे रस्ते डेडलाईन सोंपल्या उपरांत जायना पूण एकदांचे उक्ते जाले। मात जायते कडेन ह्या रस्त्या कुशीकच्या फुटपाथाची कामां अर्दवट आसात। फाटीं सेगीत पावस पडिल्ल्यान कंत्राटदारान हें काम बंद दवरिल्लें। खास करून सांतिनेज हांगा विमानतळ जंक्शन ते टोंका ब्रिज आनी शीतल हॉटेल ते मधुबन सर्कल ह्या रस्त्या कुशीकच्या फुटपाथाची कामां जाल्लीं ना। ही कामां अर्दवट आशिल्ल्यान रस्त्याच्या दोनूय वटेन उक्तो जागो आनी खोल आशिल्ल्यान हांगा अपघात जावपाची शक्यताय आसा। ते भायर पार्किंग स्पेस लेगीत अजून तयार जावंक ना। पार्किंग स्पेस नाशिल्ल्या कारणान भर रस्त्यांचेर दोनूय वटेन गाडयो पार्क केल्ल्यान रस्त्यार येरादारी करपाक सुवातूच उरूंक ना। देखून लोकां मदीं निर्शेवणी। पावस असोच चालू उरलो जाल्यार हें काम बरोच तेंप रगडपाची शक्यताय आसा। स्मार्ट सिटीची डेडलायन आशिल्ली मे 31 मे जावन सुद्दां हांगा कामां कंप्लीट जावना आशिल्लीं आनी कितलेशे दीस लागले आनी फायनली आतां चडशे पणजेचे रस्ते ओपन जाल्ले आसा। सगळ्यांच्या रस्त्यांचेर आतां येरादारी सुरू जाल्या पूण अजुनूय रस्त्याच्या सायडीन जे फुटपाथ आसा आनी बाकीची जे कामां आसा ती अजून जाल्ली ना। कितलेशेच जागे आसा खास करून हो चर्च स्क्वेअर टू काकुलो मॉल हो रोड आसा आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे शीतल हॉटेल टू मधुबन सर्कल ह्या रोडाचेर आनी खास करून जे रस्त्याच्या सायडीची जी कामां आसा ती कांयच जाल्ली ना। कंप्लीट तुमी हांगा पळोवपाक शकता हे हांगा कंप्लिटली तशी उगडी आसा आनी कंप्लीट डेंजर परिस्थिती भितर आसा कारण हांगा एक मोठी धड आसा सायडीन आनी ताजे खातीर गाडी भितर वचपाक शकता, रातची एक्सिडेंट जावपाक शकता। सो अशे तरेची परिस्थिती सद्याक ह्या रस्त्यांचेर आसा आनी हांगा जर ह्या दिसान जर पळयलें जाल्यार हांगा चड कामांय जालें दिशें पडना। म्हाका जवळ जवळ कॉन्ट्रॅक्टरान कामां बंद केल्ल्याचें दिसता कारण सद्या पावसा खातीर काम करप शक्य ना आनी कारण हातूंत भितर जायतें कॉन्क्रीट आनी सिमेंटचें काम आसा आनी ताचे खातीर पावसान जेन्ना कंटिन्युअस पडटा तेन्ना हें काम करप शक्य नाशिल्ल्यान सद्याक कॉन्ट्रॅक्टरान काम बंद दवरलां आनी हाजे खातीर हें काम आनी डिले जातलें आनी ताका कितले दीस लागतले सांगपाक जायना। सो आनी अशे परिस्थितीन भितर दोनी सायडीन पार्किंग आनी जी फुटपाथ आशिल्ली ती कंप्लीट जावना। हाजे खातीर तुमी पळयता फाटल्यानच्यान कंप्लीट दोनी सायडीन जे गाडयो आसा त्यो रस्त्याचेरच पार्क केल्ल्यो आसा आनी ताजे खातीर रस्तो सामको इतलो अशीर जाला कारण रस्त्याक गाडयेक येवपाक वचपाक वाटच ना कारण दोनी वटेन पार्किंग केल्लें आसा। सो अशे तरेचो कन्फ्युजन अजून चालू आसा आनी जो पर्यंत हे सायडीचें जें काम आनी फुटपाथीचें आनी हाजें काम जावचें ना तो पर्यंत हे स्मार्ट सिटीचें काम कंप्लीट जावचें ना आनी हे डेंजरस सिच्युएशन चालू उरतलें, एक्सिडेंट जावपाक शकता अशे परिस्थिती आसा। सो हाका आनी कितले दीस लागता तें आमकां पळोवचें पडटलें कारण पावसा खातीर हें काम आनीक डिले जातलें अशें दिसता। कॅमेरामॅन हर्ष बरोबर हांव निरज नायक, गोमंतक TV खातीर।